नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सुरेश कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. आसामात हुंवारीची परिस्थिती अजूनय गंभीर आसा. 29 जिल्ल्यांनी 16 लाखां वयर लोकांची जीण विस्कळीत जाल्या. आयज कझाकस्तानांतल्या अस्ताना शारांत जावपी शांघाय सहकार संघटनेच्या शिखर सभेत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर भारतीय शिष्टमंडळाचें फुडारपण करतले. झारखंड मुक्ती मोर्चाचे कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन 7 जुलयाक झारखंडाचे मुखेलमंत्री म्हूण सोपूत घेतले. युनायटेड किंगडमांतले लाखांनी मतदार आयज जावपी म्हत्वाचे भौशीक वेंचणुकेंत देशाचो फुडलो प्रधानमंत्री थारावपा खातीर मतदान करतले. खेळांत T20 विश्वकरंड क्रिकेट खिताब जिखपी भारतीय क्रिकेट पंगड आयज सकाळीं राष्ट्रीय राजधानीत पावलो. बेरिल चक्रीवादळाक लागून भारतीय पंगड बार्बाडोसांत आडकून उरिल्लो. आतां पुराय खबरो. आसामात हुंवारीची परिस्थिती अजून गंभीर आसा. 29 जिल्ल्यांनी 16 लाखां वयर लोकांची जीण विस्कळीत जाल्या. फाटल्या 24 वरांत आनीक 8 जाणांक मरण आयले आनी राज्यांत अंदू हुंवाराक लागून मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो 46 जाला. 3 जाण अजून बेपत्ता आसात. हुंवाराक लागून 105 तालुक्यांतल्या वट्ट 2800 गांवांचेर हुंवाराचो परिणाम जाला आनी राज्यभरांतल्या 39,400 हेक्टरां वयर पिकावळीचें लुकसाण जालां. मुखेलमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा हांणी व्हिडिओ परिशदे वरवीं सगळ्या जिल्हा आयुक्तां वांगडा हुंवाराच्या परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. बचाव आनी मजत कार्यावळी जाता तितल्या बेगीन करपाचो निर्देश तांणी दिल्यात. सरकारान 15 ऑगस्टा पयलीं लुकसाण भरपायची रक्कम दिवपाचो निर्णय घेतिल्ल्यान हुंवार पिडीत लोकांचें सर्वेक्षण करपाचोय निर्देश मुखेलमंत्र्यांनी जिल्लो आयुक्तांक दिला. मुखेलमंत्री शर्मा हांणी कामरूप जिल्ल्यांतल्या हुंवार पिडीत वाठाराकय भेट दिवन परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. संवसारीक जायज थळ काझीरंगा राष्ट्रीय उद्यानात हुंवार आयिल्ल्यान 178 रान तपासणी चौक्यो उदकांत बुडून गेल्ल्यान रानवटी जनावरांचें शेजारच्या दोंगुल्ल्यांनी स्थलांतर जालां. जनावरांची सुरक्षीतताय सुनिश्चित करपा खातीर उद्यान अधिकाऱ्यांनी येरादारी डायव्हर्जन जारी केला. उद्यानांतल्या जड वेपारी वाहनांचेर व्हरपाचेर बंदी घातल्या. ब्रह्मपुत्रा, बराक आनी ताच्यो सगळ्यो न्हंयो उपन्हंयो धोक्याच्या पातळी वयल्यान व्हांवतात जाल्यार बुरडिहिंग न्हंय सगळ्यांत चड धोक्याच्या पातळी वयल्यान व्हांवता. हुंवाराक लागून फाटल्या 24 वरांत 100 रस्ते आनी 14 पुलांचें लुकसाण जालां. राज्य सरकारान 181 मजत शिबिरां आनी 334 मजत वितरण केंद्रां सुरू केल्यात. तशेंच राष्ट्रीय आपत्ती प्रतिसाद दळ NDRF आनी राज्य आपत्ती प्रतिसाद दळ SDRF पंगडांकूय बचाव आनी मदत कार्यावळी खातीर नेमल्यात. आयज कझाकस्तानांतल्या अस्ताना शारांत जावपी शांघाय सहकार संघटनेचे शिखर सभेत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर भारतीय शिष्टमंडळाचें फुडारपण करतले. शांघाय सहकार संघटनेच्या वांगडी देशांच्या मुखेल्याच्या 24व्या बसकेंत ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचें प्रतिनिधित्व करतले. ह्या शिखर सभे वेळार फुडाऱ्यांनी फाटल्या 2 दशकांतल्या संघटनेच्या कार्यावळींचो नियाळ घेतले आनी बहुपक्षीय सहकार्याची स्थिती आनी संभाव्यताय हाचेरूय चर्चा करतले अशी आस्त आसा. प्रादेशीक आनी आंतरराष्ट्रीय म्हत्वाच्या प्रासंगीक प्रश्नांचेरूय हे बसकेंत चर्चा जावपाची शक्यताय आसा. काल डॉ. एस जयशंकर हांणी अस्ताना हांगाच्या पुष्कीन पार्कांतल्या महात्मा गांधीच्या पुतळ्याचेर आर्गां ओंपली. झारखंड मुक्ती मोर्चाचे कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन 7 जुलयाक झारखंडाचे मुखेलमंत्री म्हूण सोपूत घेतले. मुखेलमंत्री चंपाई सोरेन हांणी काल राज्यपाल CP राधाकृष्णन हांचे कडेन आपलो राजिनामा दिवन हेमंत सोरेन हांची मुखेलमंत्री म्हूण परतून येवपाची वाट मेकळी केली. हाचे उपरांत हेमंत सोरेन हांणी नवें सरकार घडोवपाचो दावो राज्यपालांक सादर केलो. हेमंत सोरेन हांणी 31 जानेवारीक मुखेलमंत्री पदाचो राजिनामो दिल्लो आनी कांय वरां उपरांत तांकां सक्त वसुली संचालनालयान कथीत जमीन घोटाळ्याच्या आरोपांत पयशे लुटपाच्या प्रकरणांत अटक केली. हेमंत सोरेनाक परतून मुख्यमंत्री करपाचो निर्णय झारखंड मुक्ती मोर्चा, काँग्रेस आनी राजद हांच्या आस्पाविशिल्ल्या इंडिया ब्लॉकाच्या आमदारांच्या बसकेंत काल जालो. आयज सकाळीं 5696 अमरनाथ यात्रेकरूंचो आनीक एक गट खर सुरक्षे सयत जम्मूच्या भगवती नगरांतल्या यात्री निवास बेस कॅम्पांतल्यान अमरनाथ यात्रे खातीर भायर सरलो. हातूंतले 1591 दादले, 360 बायलो, 5 भुरगीं, 64 साधू आनी 8 साध्वी बालटाल बेस कॅम्पांत जाल्यार 2896 दादले, 651 बायलो, 5 भुरगीं आनी 103 साधू आनी 13 साध्वी पहलगाम बेस कॅम्पांत वयतले. देगणांतल्या 2 बेस कॅम्पांतल्यान ते काश्मीर हिमालयांतल्या पवित्र अमरनाथ गुफे कडेन मुखार सरतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. युनायटेड किंगडमांतले लाखांनी मतदार आयज जावपी म्हत्वाचे भौशीक वेंचणुकेंत मतदान करतले. भारतीय प्रमाण वेळा प्रमाण दनपारां 12:30 वरांचेर मतदान सुरू जातलें आनी फाल्यां फांतोडच्या 3:30 वरां मेरेन मतदान चालू उरतलें.
मतदान सोंपल्या उपरांत रोखडोच देशाचो फुडलो प्रधानमंत्री थारावपा खातीर मतां मेजपाची प्रक्रिया सुरू जातली. देशांतली मुखेल लढत प्रधानमंत्री सुनक हांचो कन्झर्वेटिव्ह पक्ष आनी लेबर पार्टीचे तांचे विरोधक सर केयर हांच्या मजगतीं जाता. मतदारांचो तेंको मेळोवपा खातीर फाटल्या कांय दिसांनी दोनूय पक्षांनी नेटांनी प्रचार केल्लो. मतदान नवे सरकार वेंचतले तशेंच प्रधानमंत्री ऋषी सुनक हांच्या 20 म्हयन्यांच्या कार्यकाळाचेरूय आपलो निर्णय दितले म्हणून ही वेंचणूक म्हत्वाची आसा. सुनक हांचो कन्झर्वेटिव्ह पक्ष ब्रिटनांत 2005 वर्सा सावन सत्तेर आसा. राजकीय विश्लेशकांनी मुखेल विरोधी लेबर पक्ष कन्झर्वेटिव्ह पक्षाक धपको दिवपाचे वाटेर आसा अशी सुचोवणी केल्या. इंग्लंड, उत्तर आयर्लंड, स्कॉटलंड आनी वेल्स ह्या 4 घटक देशांतले मतदार 650 संसदीय मतदारसंघा खातीर मतदान करतले. 2019 वर्सा फाटले खेपे भौशीक वेंचणूक जाल्ली तेन्ना 67.3% मतदारांनी मतदान केल्लें. स्मार्ट सिटी मिशन खाला देशांतल्या 100 शारांनी आपल्या वट्ट उदरगत प्रकल्पांतले 90% प्रकल्प पुराय केल्यात अशें सरकारान सांगलां. ह्या प्रकल्पांचें वट्ट मोल 1,44,000 कोटी रुपया परस चड आसा. स्मार्ट उपाया वरवीं आपल्या नागरिकांक उदरगत अशी मुळावी बांदावळ, सभ्य जिणेचो दर्जो, नितळ आनी टिकाऊ वातावरण दिवपी शाराक चालना दिवपा खातीर हें मिशन सरकारान 2015 वर्सा सुरू केल्लें. उरिल्ले 10% प्रकल्प पुराय करपाक आनी कांय वेळ दिवपा खातीर मिशनाक कांय राज्यां आनी शार सरकाराच्या प्रतिनिधी कडल्यान जायत्यो विनवण्यो आयल्यात. ह्यो विनवण्यो लक्षांत घेवन मंत्रालयान हे शिल्लक प्रकल्प पुराय करपा खातीर मिशनाक 31 मार्च 2025 मेरेन मुदतवाड दिल्या अशें घरा आनी शहरी वेव्हार मंत्रालयान सांगिल्लें. उरिल्ले 19,926 कोटी रुपयाचे 830 प्रकल्प पुराय जावपाचे प्रगत पावण्यार आसात. हवामान. भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 4 ते 5 दिसांत उत्तर उदेंत भारताचे व्हड ते घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालयात उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 5 दिसांत केरळ, लक्षद्वीप, दर्यादेगे लागसार कर्नाटक, गोंय, गुजरात, मध्य महाराष्ट्र, दर्यादेगेवयलो आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तामिळनाडू आनी तेलंगणा ह्या राज्यांनी मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच आयतार मेरेन जम्मू, काश्मीर, लडाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश आनी हरियाणाचेर व्हड प्रमाणात पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. T20 संवसारीक करंड सर्त जिखपी भारतीय क्रिकेट पंगड आयज सकाळीं नवी दिल्लीत पावलो. सर्तीचो फायनल जाल्ल्या बार्बाडोस सावन हो पंगड भारतांत आयला. बेरिल चक्रीवादळाक लागून भारतीय पंगडाक भारतांत येवपाक कळाव जाल्लो. राजधानीत जैतिवंत पंगडाक येवकार दिवपा खातीर क्रिकेट मोगी व्हडा संख्येन जमिल्ले. भारतीय पंगड मुंबय वचचे पयलीं आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांची तांच्या निवासस्थानार भेट घेतलो. उपरांत आयज सांजवेळा मुंबयत जैतिवंत पंगड उक्त्या बसीत जैताचे मिरवणुकीत वांटो घेतलो अशी माहिती BCCIचे सचिव जय शाह हांणी दिल्या. नरिमन पॉयंट सावन वानखेडे स्टेडियम मेरेन सांजेच्या 5 ते 7 वरां मजगतीं ही जैताची मिरवणूक जातली. ताचे उपरांत वानखेडे स्टेडियमांत अभिनंदन सुवाळो जातलो आनी थंय BCCI भारतीय पंगडाक इनामां भेटयतले. T20 संवसारीक करंड जिखपी भारतीय क्रिकेट पंगडाच्या रोड शो खातीर पुलिसांनी विस्तारान सुरक्षा वेवस्था केला. परेड आनी अभिनंदन सुवाळ्या खातीर व्हडा प्रमाणात क्रिकेट मोगी जमपाची शक्यताय आसा. टेनिसांत. विम्बल्डन टेनिस सर्तींत काल रातीं लंडनांत जाल्ल्या दादल्यांच्या दोट्टी गटाच्या पयल्या फेरयेत भारताचो रोहन बोपण्णा आनी ताचो ऑस्ट्रेलियन साथीदार मॅथ्यू एबडेन हांणी डच जोडी सँडर एंडरस आनी रॉबिन हासे हांचेर 7-5, 6-4 अशें जैत मेळोवन आपली मोहीम सुरू केली. दुसऱ्या फेरयेत तांकां हेनरिक जेबेन्स आनी कॉन्स्टंटीन फ्रँट्झन ह्या जर्मन जोडयेक तोंड दिवचें पडटलें. खबरो सोंपवचे आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. आसामांत हुंवाराची परिस्थिती अजूनय गंभीर आसा. 29 जिल्ल्यांतल्या 16 लाखां वयर लोकांची जीण विस्कळीत जाल्या. आयज कझाकस्तानांतल्या आस्ताना शारांत जावपी शांघाय सहकार संघटनेच्या शिखर सभेत विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर भारतीय शिष्टमंडळाचें फुडारपण करतले. झारखंड मुक्ती मोर्चाचे कार्यकारी अध्यक्ष हेमंत सोरेन 7 जुलयाक झारखंडाचे मुखेलमंत्री म्हूण सोपूत घेतले. युनायटेड किंगडमांतले लाखांनी मतदार आयज जावपी म्हत्वाचे भौशीक वेंचणुकेत देशाचो फुडलो प्रधानमंत्री थारावपा खातीर मतदान करतले. आनी खेळांत. T20 विश्व करंड क्रिकेट खिताब जिखपी भारतीय क्रिकेट पंगड आयज सकाळीं राष्ट्रीय राजधानीत पावलो. बेरिल चक्रीवादळाक लागून भारतीय पंगडाक बार्बाडोसांत आडकून उरिल्लो. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.